आतां असल्या ते आमी सीएमाच्या बंगल्याचेर ऑफिशियल बंगलो एट आल्तिनो पॅन्जे देश महालक्ष्मी आनी तिका आतां 8:30 8:30 सीएमान ब्रीफ केलां रिगार्डींग द प्रोटेस्ट सो आनी सीएमान अशें सांगलां कित्याक आजून सीएमा कडेन जेन्ना आमी रिपोर्टरांनी विचारलें 39A कितें डिस्कशन जालां म्हूण पूण हेजेर कांयच सीएमान आन्सर दिवंक ना सो 39A सीएमाचें कांयच डिस्कशन जावंक ना पूण सीएमान अशें सांगलां कित्याक कोण प्रोटेस्ट केल्या पळय तेजेर ताका कसलोच रायट ना कोणाच्या मिनिस्टराच्या घरा वचून प्रोटेस्ट करपाक वो तांकां सगळे एका घेवन आनी सीएमान अशें सांगलां हिंगा कितें लॉ एंड ऑर्डर जाय जाल्यार ते लिडर ऑफ हे ऑपोजिशन आनी कोण MLA तेजे फ्रंट लायनीचे लिडर आहा ते रिस्पॉन्सिबल आसतले कित्याक तेणें अशें म्हटलां आतां पासून पुलिसांनी कंट्रोल केल्लें आहा पुलिसांनी ताका कंट्रोल करून दवरलेलें आहा सो अशें तिका तर कितें मिसबिहेव जालो कोणाचें कितें जालें सो हेजेर कोण ऑपोजिशन लिडर आहा पळय ते रिस्पॉन्सिबल आसतले सो ते हिंगा कितें लॉ एंड ऑर्डर कितें जाय जाल्यार तांकां रिस्पॉन्सिबल करतलो म्हणून अशें सांगलां पूण 39A कितें डिस्कशन जालां वो 39A कितें करतले वो तेजेर उलोवप करतले तें सीएमान आजून आमकां कांयच सांगोंक ना वो खंयच्या रिपोर्टराक कांयच सांगोंक ना ऑफिशियली तेणें कांयच तेजेर येस दिवंक ना तेजेर कितें डिस्कशन जालां पळय तें